भिवपाची गरज आहा, परती एकदा म्हापशान भिवपाची गरज आहा। हे करासवाडा 4 रस्ता, करासवाडा जंक्शन, परते एकदा जंक्शनाचेर हांगासर फोंडकुलां पडलेले आहा, ताका लागून तांबडो बावटो परतो एकदा तांबडो बावटो भिवपाची गरज आहा म्हापशान। आतां तांबडो बावटो परतो एकदा आतां सचिन रावलेला तांबडो बावटो घेवन की लोकांक दाखोवपाक की हांगासर डेंजर आहा म्हणून, भिवपाची गरज आहा म्हणून दिसता तुमकां। आतां सचिन आतां ट्रॅफिक तांबडे बावटे दाखयता, भिवपाची गरज आहा म्हापसा। परतो एकदा करासवाडा जंक्शन म्हापसा शेखर नायक यूट्यूब चॅनल परतो पावलेलो हांगासर। हांगा आतां परिस्थिती परती गंभीर जाल्लेली आहा। हें अशें जावपाक कारण आमचो गव्हर्मेंटूच तेंच्यांनी जर पावसा पयलीं जर हॉड मिक्स केल्लो जाल्यार ही परिस्थिती जावची नासली आनी लोकांक त्रास जावचो नासलो। आमी फाटल्या फावटी दाखयलेले, तेज्या पयलीं दाखयलेले पावसान अशें जाता म्हणून, म्हणल्यार कांयच करिना ऑथॉरिटी, कांयच करिना परत एकदां सांगता, फक्त पॅचीस मारतात, माती घालतात, ती वयता। फाटल्या दिसांनी 10 ऑगस्टाक कोणी तर JCB हाडून माती भरली। दुसऱ्या दिसा मागीर शुक्लेश नार्वेकर बिझनसमॅन म्हापसा तेणी एक फूल टँकर हाडलो सिमेंटाचो आनी ते सिमेंट घातले रातचे, JCB हाडून लेवल करून सिमेंट घातले, काम जाल्लें बरें। 11 ऑगस्टाक 12 ऑगस्टाक केल्लें ते आतां परते गेला वचपाक कारण म्हणजे सिमेंट हांगासर गटर सिस्टम ना। हांगासर आतां ही जी शॉपां आहा ते सायडीक गटर सिस्टम ना, उदीक भरोन रावता। काल आमी हांगा राती येयलेले अख्खें उदीक भरोन आसलेलें हांगासर आनी तशेंच रावता, हांगा उज आहा। तेजेरूय सरकाराचें लक्ष ना। गटर सिस्टम आसलेली जाल्यार हांगा उदीक उरचें नासलेलें आनी अशें रस्त्याक जावचें नासली परिस्थिती। आतां पळया परिस्थिती कितें जाल्या ती पळय। आतां परतें सेम जाल्लेलें आहा, तेवटेन मातशें बरें आहा, फाटल्यान मातशें बरें आहा। तेज्या पयलीं कंप्लिटली केल्लेलें तें कितें तें शुक्लेशान घातलें, ताका लागून तें देव बरें कर म्हणटा। असलो टँकर हाडलो पळय, असलो सिमेंटाचो मिक्सर हाडलो आनी तें फूल तेणी घातलेलें। काल सुद्दां कोण एकलो रेडी जाल्लो तेणी हाडलेलो हांगासर, म्हाका आपयलेलो काल तर कोणी तर, म्हणल्यार काल तांकां हांगा घालूंक मेळना कित्याक हांगा अख्खें उदीक भरलेलें। आतां हांव 4 रस्त्याक आहा, परत म्हापसा 4 रस्त्याक जंक्शनार की हो रस्तो जाला जाणा हो एकदम डेंजरस रस्तो जाला। म्हणजे डेंजरस म्हणजे की आतां आमी फाटल्या दिसा हांगा पेड्यान जंक्शन जाला पळय तशेंच जंक्शन हें जालां हांगासर होणके पडल्या, सामके डीप होणके पडल्या आनी स्कुटरींग अशे त्रास जाता, इवन बसी सुद्दां अशें हालता। तेन्ना फाटल्या दिसांनी हांगासर आमी वेलविशरान आमच्या माती घातलेली आनी हे आमचे सिमेंटाचो कॉन्क्रीटचो हे हाडून हांगासर सिमेंट घातलेले, तेज्या उपरांत मातशें हांगासर लेवल जाल्ले। थोडे आतां हेका हांगासर ह्या सायडीक ड्रेनेज ना, खळी ना म्हणून हांगासर उदीक सांठोवन ते हांगासर परत होणके पडल्यात। तेन्ना हांगासर हे ताबडतोब कितें आतां भानगड हांगा सांजच्या टायमाक सकाळच्या टायमार एकदम बिजी रस्तो, म्हणजे लोक कामा वयले सुट्ट्यान सकाळच्या कामाक वयपाच्या टायमार तेन्ना बिजी रस्तो। प्लस हांगाच्यान करासवाड्याच्यान त्या कोलवाळच्या ते भितरल्या रस्त्याच्यान येतात तो रस्तो जाला, म्हणजे हांगासर कंजेस्टेड जाला सगळें, कोणाक कांयच समजना खंय वयपाचो आनी कसो भायर सरपाचो तो। तेन्ना सरकारान हें केला, हो पूल केला पळय, हो म्हाका दिसता खरो गरजूच नासली। कित्याक आतां वयल्यान पुला वयल्यान वयशाला म्हाका दिसना कितल्यो गाडयो वयता त्यो, बारीक पळय त्यो सगळ्यो हांगाच्यानूच वयता। पण म्हाका दिसता वयर कितें केला हो, फुकट वेस्ट पयसो हो केला आतां। तर हांगासरूच तुमी आतां दुयेरांच्यान येताना हांगासर फ्लायओवर केल्लो जाल्यार ते रस्त्याक तसो वयपाच्यो न्ही। हो रस्तो हांगासर लोकांक हे मेळपाचो सामको फ्री मेळपाचो, पण हांगासर तशें कांय करूंकूच ना। हांव परत तेच सांगता, हांगासर तुमी पळयात हांगासर कितें भानगड जाता ती, लोकांक हांगा कशें सफर करचें पडटा ते, भयंकर त्रास जाता हांगा। बायलांक जाल्यार विचारूच नाका, डेंजरस जाला। आनी हांगासर आतां हांगा आमचो वायस चेअरपर्सन आहा सुशांत हरमलकार, तेणें हांगासर खरें लक्ष घालूंक जाय। तो रस्तो कोणाकूय लागू, PWDक लागू नाल्यार आनी कोणाक लागू, पण तूं एज अ कावन्सिलर तूं हांगासर लक्ष घालूंक जाय, तूं हांगा लक्षच घालिना। घे सरकारान मातशें कितें तरी सरकारान हेचेर कितें तरी घेवपाक जाय। हें जाणा अशें प्रॉब्लेम जाला, हे परत जावन म्हाजें पळय तोंड सुजोवन वचून आतां परत हे तशाक तशें जाला। तेजीच बस केल्ली ती, तुजीच बस केल्ली हय।